आयज आमची शाळेन सरस्वती जाली कोयरान तेन्ना हांव सरस्वतीक नमन करून आनी आमच्या सगळ्या म्हाज्या गांवच्या भुरग्यांक सरस्वतीच्या वतीन बरो आशिर्वाद असो दिता। कित्याक अंदू हे भुरगे खूब एकठांय जाले आनी अशी तेंच्यांनी उमेद केली की एक म्हयनो जालो तेंकां हे डेकोरेशन करता म्हटल्यार, पुणून इतले हे दिसता की त्या भुरग्यांच्या मात त्या सरस्वतीन काम करून दिवचे। कित्याक एक म्हयनो म्हटल्यार रातभर ते रावताले आनी हे डेकोरेशन पळोवन न्हू लोक येवन असो विचारता की आयुश्यान आमी आमच्या पयरान अशें डेकोरेशन केन्ना जावंक नासलें म्हणून। अशीच ह्या भुरग्यांकडे हांव मागता कितें, हांव ह्या शाळेन न्हू स्वीपर म्हणून काम करता, 17 वर्सां जाली, पूण हांवूच म्हणटा की आयज मेरेन कोणीनूच अशें डेकोरेशन करूंक नासले। ते ह्या भुरग्यांनी केले पळय न्हू ते म्हाका खूब उमेद जाली। कितें आयज ह्यान फुडें हे भुरगे आयज 25 आसात जाल्यार फुडल्या वर्सा ते 50 जातले आनी हेच्याकून बरी करून दाखयतले। तेन्ना तुमचोय बीन मातसो तेंकां आशिर्वाद दिया की ह्या फुडें ते बाबडे अशेंच करूं आनी गांवान आपल्या व्हडलो हो एक उत्सव 1.5 दिसाचो उत्सव बऱ्या हितून तेंच्यांनी साजरो करून घेवचो, आख्ख्या गांवान तेंकां मातसो आशिर्वाद दिवचो। आयज कोयरा ह्या गांवान शारदो उत्सव 2025 साजरो जालो। 1.5 दिसाची आमची सरस्वती आसता। सो अंदू भुरग्यांनी सगळे अशें चिंतले की आमचो एक ग्रुप आहा कोयरा बॉयज म्हणून, थोडेशे भुरगे कामाक गेल्ले आसा त्या कारणान थोडे हांगासर उपस्थित ना। तर सगळ्या भुरग्यांनी एक अशें चिंतले की कितें तरी करूया, डेकोरेशन प्रोग्राम ह्या शारदो उत्सव पयलींचे आमचे जाणटे करताले, पण काही काळ मदीं ते खंड पडलो तितून आनी सरस्वती अशी पुजताले, पुजिनासले अशें ना पूण पुजताले, पूण काय असो प्रोग्राम जायनासलो। सो अंदू भुरग्यांनी चिंतले की कितें तरी डेकोरेशन करूया, प्रोग्राम घेवया। सो सगळे भुरगे मेळोन अंदू एक तुमी पयल्या व्हिडिओन पयले आसतले की गुफा असो एक प्रकार केल्लो आसा। आमचे जायते भुरगे चारीबाग आसतलो, आमचे पेडणेकार आसतले, शेड आसतले, हळदणकार आसतले, नावेलकार सुद्धा आसतले आनी बाकीचे काहीचशे भुरगे सातळकर म्हणूं येता, गोवेकर म्हणूं येता, असले मातशे बरे भुरगे जे आमच्याकून मातशे वयान व्हडले आहा, तांकां एक्सपिरियन्स आहा, तेंच्यांनी सुद्धा आमकां बरो पाठिंबो लायलो ह्या प्रोग्रामाक। आयज एक बारीकसो प्रोग्राम आमी घडोवन हाडलेलो, एक पाक कला स्पर्धा गांव मर्यादीत, त्या सुद्धा कॉम्पिटिशनाक आमकां बरोचसो पाठिंबो मेळ्ळो गांवा कडसून। असोच सपोर्ट ह्या गांवा कडसून मेळत रावचो, कित्याक खऱ्यांनी गांवान लोकांक उमेद आसा खंय तरी फुडें सरपाची, कितें तरी करपाचें, भुरग्यांकूय उमेद आसा। कलाकार म्हणून पळोवंक गेल्यार खुबशे जाण आसा जे आपआपल्या फिल्डांत वेगवेगळ्या हितून खरेंच एक महारथी आहा, कळ्ळें। सो लोकांचो सगळ्यांचो सपोर्ट आसचो, ह्यान फुडें आमी तुमच्या खातीर खूब खूब प्रोग्राम करतले आनी कितें वेगवेगळे प्रोग्राम आनी डेकोरेशनां हाडटले। तर सगळ्या लोकांक कडेन मागता की मुद्दामून टायम काडून तेंच्यांनी पळोवपाक येवचें। फाल्यां सांजेच्या 6 वेळार आमची सरस्वती विसर्जनाक वयतली। तर सगळ्या गांवच्या लोकांनी आनी बाकीचो आमचो गांवच्या अवतीभोवतीचो लोक सुद्धा येवचो ही सगळ्यांकडे मागणी करता आनी सगळ्यांचो आशिर्वाद घेता आनी सगळ्यांक परतून एकदा शारदोत्सवाचो मनोनीत परबी दिता।